हांव आर्केंची लाट आयज फ्रॉम कणसावली. हांव कणसावलीसान उलयतां येयला आनी आमचे भावाक विरेश भावाक हांव आमचो आजीचो सपोर्ट दिवपाक येयला. आनी आज ताचे आवय बापूयक हांव व्हडलो मान आनी भोवमान पूण हांव व्हडल्यान तांकां हांव म्हजी ताळयो पेटयता. त्या आवय बापायक लागून आमकां एक खडेखान आमदार कसो आमकां मेवला. पूण ती कसलेच ताका हें ना, वायट पडना, कोणाचेच ताका वायट पडना. सगळ्यां कडेन बरे भाशेन तो उलयता आनी आपले सगळे सोडून तो गोंयचे भाशेंत झुजता, गोंयचे जमनी भाशेंत तो झुजता. आनी असल्या मनशांकूच बी टीम सी टीम करून तांकां तांचो हे मान ओगडायतात. बी टीम न्हू सी टीम न्हू, हे गोंयचे भाव आमचे जमीन राखून वावुरतात. आनी एक फामील कशी जेणे आमी डेवलप केल्यात. आमचो मनोज बाब आरजीचो प्रेसिडेंट, ताणें ताका हांव सगळ्यां पयलो जागो फावो करता. कित्याक तेणें एक आख्खे गोंयचे लोकांक कितकोन एकठांय करून दवरला, एक भाव भयण कशी एकठांय करून दवरला. आनी हीच ती भाव भयणां, हीच ती गोंयकारां, हीच गोंयकारां आयज आपले जमनी पासत झुजतात. हेच पासत हांव देव बरें करूं. गांवान कणयचो म्हाजें नांव विश्वास परब. आज आमचो विरेश बोरकार ज्या हितून हांगा रावला 4 दीस 4 दीस रावला आनी तो बरो कसो रावला, घर फोडून हें करून रावला. हांव देवा कडेन सगळ्या कडेन गोंयकारा कडेन मागता कितें जाणां, हें कितें तो बरे भाशेन आमी सगळ्यांनी एक जावन हें करून हाडची आनी फुडें काडचें. म्हाका उलोवंक येना, हांव तर ऑर्डर घेता. गोंयाक लागून झगडटा. आयज आमचे कांदोळेन पळय कितें जालां तें. आयज हांव बरयता फुडें व्हरून विरेश बोरकार व्हरून हे सगळे हांव शशिधर नायक लोटकर, मडगांव आनी नावेली. आयज लोकांक कळटलें की लोकल पार्टी कित्याक जाय. हेचे पयलीं आमची लोकल पार्टी आशिल्ली, पूण तेणी नॅशनल पार्टी डिजॉल्व करून आमची गोंयची वाट लायली. आयज आमचे जे आमदारान आनी आमचे मनोज बाब, आमचो जो लिडर आसा, आमचो जो प्रेसिडेंट आसा, तेणी हेची पार्टी फॉर्म करून जे आज एक लोकल पार्टी फॉर्म केली आमची गोंयकारांच्या हिता खातीर, गोंयकारांक एक फुडार दाखोवपाक, आमचे गोंय सांबाळपाक ही पार्टी केली. आनी तातूंतल्यान आमचो विरेश बोरकार एक असो मनीस एक आमचो आमदार तयार जालो, जो विधानसभेक झगडटा. तुमी पळयलां सगळ्या लोकांनी, आमच्या गोंयकारांनी. आयज तेणे जी टीसीपीन जे आमचे आतां इलिगलिटी जाताली, मेगा प्रोजेक्ट जाताले, गोंय सामकें डिस्ट्रॅक्ट जाताले, ते वाचोवपा खातीर तो आयज रस्त्यार बसलो. तुमी केन्ना पळयला असो एक आमदार खंयचो नॅशनल पार्टीचो जावं लोकल पार्टीचो पयलींचे कोण असो रस्त्यार बसून ते जेत मेळून घेतला, ते आमच्या लोकल पार्टीन येला. हांव हे गोंयकारा कडेन मागता की तुमी आतां हे लक्षांत घेवपाक जाय की एक आमची एक आरजी पार्टी, लोकल पार्टी आमकां गोंयकारांची कित्याक जाय. नॅशनल पार्टी हे तरी जाता कितें, जे भायले जे लोक आसा तेंचे कनेक्शन आसता आनी हांगसरली ज्यो पार्टी तेंचे मेंबर आसता ते तेंचे दलाल जाता. आनी आमचे सगळे जे जागे आसा आनी जे बरी बरी आमची हिस्टोरिकल प्लेसीस आसा त्यो तांकां विकतात. आयज आमकां हेजे फुडें अशें जर मेगा प्रोजेक्ट जायत रावले जाल्यार आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम जातलो, उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो. आतां ट्रान्सपोर्टेशन आमकां कितले प्रॉब्लेम जाता. मडगांवच्यान आतां पणजे येता जाल्यार आमकां वर 1.5 वर लागता. पयलीं आमी 45 मिनिट्सान मडगांवच्यान पणजे पावताले. रस्ते बारीक आशिल्ले, आयज रस्ते व्हडले जावन सुद्दां आमी पावना. हे सगळे कित्या खातीर. आयज आमचे गोंयकारांक कितलो अन्याय सहन करची पडटा. हे आमचे भायले लोक आमचे कडेन झगडपा येता. आतां आनी पयर ते मोबायलाचेर म्हाका आयला, तेंचो खंय आतां युनियन जाला, ते आतां आमचे कडेन झगडपा येता. तुमी हांगा बिझनेस करपा येता, हेजे पयलीं बिझनेस केल्ले, तुमी आतां झगडपा खातीर येवपा सोदता. हे आमी आतां खंय तरी आमी जागृत जावपा जाय. आमचे भितरले मतभेद आमी आतां बंद करपा जाय. आमी गोंयकार म्हणून एकठांय येवपा जाय आनी आमचे लोकल पार्टी, राजकी पार्टी आतां नेक्स्ट इलेक्शनाक जी ZP इलेक्शन जातली, जावं पंचायती इलेक्शन जातली, जावं म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जातली, ताजे फुडें 27 असेंब्ली इलेक्शन जातली, तेन्ना आमचे चडांत चड मेंबर आमचे पंचायती, ZP, म्युनिसिपालिटी आनी असेंब्ली वचपाक जाय. तुमी पळयलां एक आमदार जर आज 39 आमदारांक हालयता
जाल्यार एक 4-5 आमदार झाले ना 10 मेजॉरिटी झाले जाल्यार गोंय कितले बरे भशेन आमचे सालबार जातले आनी आमी ते सालबार करूं शकतले हे तुमकां कळोन येतले म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता नॅशनल पार्टीक आमी नो म्हणया आमी RJPक मत दिवया लोकल पार्टीक वयर काडया आमचे भितरली झगडी बंद करुया अशें म्हणटा की दोगांचे भांडण तिसऱ्या जाला तशें जावपाक दिवचें न्ही आमी आमच्या लोकल पार्टीक सपोर्ट करया आनी आमच्या गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयकारा खातीर बरे भशेन आमी फुडें सरया अशें हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता जय हिंद जय गोवा